आज आम्ही जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताचे परब आम्ही संभ्रमता आणि परब आमकां एक आमचो मिस्टर आमकां उगडापें करता जेजूचे हाजीरपण त्या साक्रामेंता भोव साक्रामेंतांत आनी ह्या मिसाळ आमकां खावंक दिता जेवंक दिता हे आमकां आमच्या खाणाक आनी आत्म्याक कुडीक पुराक तर मोगेच्या भाव भयण ही हाजीरपण ह्या जेजूच्या ह्या उंड्यांत आनी रक्तांत आनी तशेंच ताबरनाकलांच्या त्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमी पात येवंक आसा आनी हो आमचो दृढ बाबर्थ आनी हो बाबर्थ आमकां ह्या आयच्या तिनूय वचपा मुखांतर आमकां शिकयता पयल्यान पयलें उत्पत्ती पुस्तकांतले जेनेसीस सुरवेतानस सालेमांचो राय आनी परमहोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्रामाक वोंडो आनी दाकाचो हाडून आयलो मोगाच्या भाव भयणी कोण हे मनीस सालेमांचो राय कोण जावन आसा मेल्किसेदेक आनी परमहोन्नत देवाचो याजक दोनी एक राय आनी परमहोन्नत देवाचो याजक मेल्किसेदेक अब्रामाक वोंडो आनी दाकाचो हाडून येता कित्या खातीर अब्राम एका व्हड झुजांत लढायेंत जिखलो आनी तांचे दास्त कोरान आपणायले आनी तेका हो मेल्किसेदेक याजक देवाचो याजक आनी तशेंच सालेम किंगडमाचो राय वायन आनी वोंडो हाडून येता आनी कितें दिसता देवाची पदवी खंयचेंच अब्राम दांतलो पळया आनी अब्राम आपले स्वाधीन केल्ल्या सर्व वस्तूंच्यो दांतलो एक वांटो मेल्किसेदेकाक दिता कित्याक दिता अब्राम कित्याक दिता तो जाणा अब्रामाक ऊर ह्या ऊर विलेजींतलो आनी हांव तुका 2 वस्तू दिता 2 प्रॉमिस करता अब्रामाक एक नवो देश आनी तुजी संतत दर्या तरी आसच्या रेवें बरी आनी वयर आसच्या नखेत्रां बरी मळबाराच्या नखेत्रां बरी करतलो ही 2 तशें झाडां जावन वावर तसो बापूय हो ताका दांतलो एक वांटो दिता तशें म्हणटाना तेजा सुरवेकच उत्पत्ती ग्रंथांत सुरवेकच जेनेसीस मुनचे रस्ताना सगळे रस्ताना त्या खातीर तेदाळाची जल्मगाच्या भाव भयणो देवाची पदवी ह्या मेल्किसेदेकाक थंय तो पळयता आनी ताका दिसून येता आनी तो पात येता आनी ताका तो दांतलो एक वांटो दिता हे अति वर्तेक चिंता आनी वोंडो आनी दाकाचो प्रिफिगर्ड म्हळ्यार रेफर करता ह्या जेजूच्या निमाणे ब्रेसराच्या जेवणाक जेजून आयचे वहंत वाचपांत बोलता दुसऱ्या वाचपांत वोंडो घेता आनी वायन घेता निमाणे ब्रेसरार दिसता आनी म्हजी कूड आनी म्हजें रगत पूण तो आमकां शिकयता देव म्हणतो आमकां ताचीच कूड आनी ताचेंच रगत म्हूण आमकां आमचे आत्मेक आनी आमचे जिविताक जीव दिवंक तो दिता आमकां त्या देवाचे उक्ती मठाचे योजन आनीक मिस्तेर आमकां दिला तर मोगाच्या भाव भयणो त्या पयले वाचपांत आमकां इतले मूळ आसा की जेनेसीसांतच सुरवेकच मागीर दुसरें वाचप तितां पयलें आनी कोरिंथांक पयले वाचप तें सांपोळांत कोरिंथांक पयले पत्रांतले पावलाचे
जे कितें सोम्यालाचें हांवें घेतलां सांगपाव सांगता जे कितें सोम्यालाचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांव सांगून दिलां म्हणजे की तें देवा जेजू म्हाका दिला आनी तेंच हांवें सांगून दिलां तुमकां कितें म्हणटा पळया जे कितें सोम्यालाचें हांवें घेतलां कोणा तावन जेजू तावनच तेंच हांवें तुमकां सांगून दिलां म्हणजे सोम्यान जेजून तो पराधीन जालो त्या राती निमाण बिळटा दिसा उंडो घेतलो देवाक अर्घ दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची आनी हें म्हज्या उगडासाक करा तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली आनी म्हणलें ही कास म्हज्या रक्तान थीर केलो नवो सल्लो न्यू कव्हर्नमेंट नवो सल्लो तर जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी कास पियेतात तितले पावटी सोमेचें मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात दुसरे वर्साक आयचे फेस्ताचे तर मोगाचे हांव भाव भयणीनो आमी जेजून आमकां सांगला रिमेंबर of the last supper हरे पण मीस बेडिना आज रिमेंबर नहीं जेजू ची उतरां खाली उगडास हाडचे उगडास जेजू करलो जेजू जेवण केलें निमाण बेडिना उगडास करलो तो अर्थ नहीं तसो हाचो अर्थ फुल्ली पार्टिसिपेट इनवॉल्व एक सेलिब्रेशन संभ्रम आमी जेवलेत उगडास केल्लो तेनी उगडास म्हणचे हांगा म्हज्या उगडास करा म्हळ्यार एका खाताना आमी कंप्लीटली एक कूड जेजू कूड आमी तशें सर्व ह्या याल्तर येता आनी तो आमकां मार्क्स दिता ताची कूड आमकां सोडून गेला व्हडलो मिस्टेर तर हो भाव तसो गुट जेजू मेलो हो पयले कश्टालो मेलो आनी तो परतेन येतालो भाव तो गुट ह्या मिस्त्रांत आसा आनी ह्या मिसा मुखांतर आनी सक्रांती आनंदा मुखांतर कितली लाखान लाखान अजापां जालात आनी जावन आसात आनी जातात खंडीत आमचो हो भावार्थ तर मोगाच्या भाव भयणो आमी हे खर्च मनान दवरचें आनी मिसा येताना विकत पळयलें सकयल मिसा येता हो इतलो व्हड जाग आसा फाटी बसले आद्या बसून तेहेडीन बसले मुखार मोरया अवलेरी अरेबिया नाजाल्यार तेहेडीन गेले तेहेडीन ते टायमार गेला आल्तार दिसना Altar is the center of celebration, center of unity, and center of life. Yes, again, the impersonal. I don't know. Bawat misa घेताना संदा बघता लगी तेस करणे कुंभार येताना कोणता मुंगल कोणता इकडं आणि इकडे कोणता बोल सांगायला सगळींच्या रासाक रायाक राका हातान घेताना लगल्या ती चल दवरा तांतू कळटा घरा गेला तर कितें सोबीत लागली बायबलाचा फूल आसा मागीर तुले नाकाले सकड आपल्याला हात घालचे त्याखातीर म्हणटा जेजू क्रिस्त आमी सेवताना आनी ते संभ्रम करताना एक कूड जाता तर मोगाच्या भाव भयणो अशें आमी सेलिब्रेट करताना त्या खातीर बरे रितीन एक अर्दे वर मुक्काल घंटो एक मीस भक्ती पार्टिसिपेट करपाचें तुमकां एक हप्ते पुरो आनी तुमी आनी हप्ते राखून रावतले
दिसा सदांनी ते जाय नाल्यार व्हड न्ही कोण जाल्यार आयले बरें रेकमेंडेड कोण जाल्यार कस आसतना आनी काम आसतना स्कूल आसतना हे पण जायना थोड्या सरकार हांगा लागीं आसले व्हडली हांगा लागीं आसले ते उरता थोड्या फावटी हांगा लागूनच आसले जायना कोण एक आमचो भाव वाटान व्हडली येता त्या टायमार तर मोगाच्या भाव म्हणून आतां शुभ संदेश आवश्यक पहिले सेंटेन्स जेजू देवाच्या राजा विचार लोकां लागीं उलयलो आनी गूण जावची गरज आसले पिडी सांगता गूण केले अति गरजेचे त्याला आयलो सकयल तितले सांज जाली जेजूनातले सांज जावचीच तो आसल्यार उजवाडच कित्याक तो आमचो उजवाड आनी तो आमच्या सांगात आसल्यार आमी उजवाड जावन आसा 12 धर्मदूताचे अशी येण म्हणाले आमी हांगा 116 जेजू 3 दीस लोकां सांगत आसा ह्या ताच्या तुरबाक कांय कोण वचना जेजू मात्र खंयच्यान हुस्को आनी बेजाराय 3 दीस आमच्या सांगात आसात आनी फाटीं धाडत जाल्यार तांकां खंय कितें जायत गवळीन पडत कितें वायट जायत तर मोगाच्या भाव भयणो ते आयतरी जेजू सांगता अशी सांगता कितें सांगतात देखून लोकांक जावन हें तूं दान सोड हे जेजू लागीं सांगतात लोकांक दान सोड आतां सांज जाली कित्याक आमच्या हांगा दवरताय आमकां न्हीद काडूंक जायना दान सोड एक करता गेले न्ही हांगा करता लोक म्हळ्यार जेजू आयला आत्मे बचाव करूंक आनी कुचा रावन म्हाका तान लागता आय थर्स्ट आत्मेक आनी हे धांडी म्हणटा ताका तर मोगाच्या भाव भयणो भोंवतणीच्या हल्ली बाटांनी वचून ज्या वांडाने बिटार बिपूण मेळटाले कळोवन दी हांगा कित्याक आमचे थोडे पडले स्वयं मोगाच्या भाव भयणो जेजू तांकां सांगले तुमी तांकां कांय कोणी खावंक दिया त्याचेर आमी हर एक मनीस युक्रिस्त जावंक आसा युक्रिस्त हांगा दवरया आतां मिसान 2 भाग आसात एक भाग sacrament of the word आनी एक भाग sacrament of Eucharist देवाचे उतर आनी ते उतर मोडचें उतर एक्सप्लेन करचें बरें चिंतून मिसाचें खंय मेळटा जेजू पुनर्जीवन जाले उपरांत दोगा शिश्यांक इमाउसाच्या वाटेर हे 2 शिश्य जाले आमचे लिडर गेलो मेलो आनी आतां काले उरले गेले बेजारायेन खत बेजार जावन बेताल तांचे घरान पूण जेजू तांकां दिश्टी पडलो आनी तांचे लागीं उलोवंक लागलो पूण हे ताका वळखूंक ना जाले तो एक स्ट्रेंजर म्हूण कोणें तो काम करचो म्हूण ते चिंतून आसा उलोवन गेले पूण जेजू तांकां सगळे स्क्रिप्चर बायबल वयच्यान जेजू विचार पळयले सगळे त्या समजून दियार केलो एक्सप्लेन करार केलो भायर घरा पावतना सांज जाली आनी तो ते म्हणाले जेजू ताचे लागीं आतां सांज जाली मुखार खंय वताय आमचे सांगात राव तो रावलो तो तांचे वेता रावता म्हणसर देवाचें उतर वाचचें आनी ताचे अर्थ करून घेवचें आनी तांची काळजां सगळे संतोशान आनी सगळे उजवाडान भरले जाताले तो उलयतना तांकां समजताले मागीर ताणें उंडो मोडतना सॅक्रमेंट ऑफ द युक्रिस्ट उंडो मोडतना जेजू खंय गेलो जेजू खंय जालो खंय गेलो जेजू काळजांत गेलो उंडो मोडल्यानंतर मागीर खावचेच उंडो जेजू आमचे काळजांत कांय दर्शनच काळो कसलो उजवाड तेच काळो वचून जायना सांज जाली आमी निरावो आतां हेच जेजूला लागून थांबतात संतोशान कांय घे नासतना जेजू जिवन जाला आमी ताका पळयला आमचे संगात उलयला आमी उंडो मोडटना तो आमच्या संगात आमच्या काळजांत आयला ते मीस हे मीस त्या थोडे पयलीं वचून येतात
थोड्या वर्षात सुभाष चंद्र येतात, थोड्या शेत मावली येताना येतात, मागीर सर केल कुंभाराक येतात. 2 भाग. तो पहिलो भाग अति गरजेचो. जेजू क्रिस्त कूड ताची कूड आमी सेवता जाल्यार पहिलो भाग आमी आयकला, समजून घेतला ना आमी घेवं नाका. एक मीस कंप्लीट काय कर जाल्यार ते 2 भाग. त्याला तुमकां मीस भितर येता, तुमी कुंभार काण घेतलो तो अर्थ जाता आनी तुमकां ते बळ मेळटा आनी तोच तुमकां जीव दिता. तुझ्या मांस खाल्ले करीत, तुझ्या रगत पिले करीत तुमचे ते जीव आसचो ना. तर मोगाच्या भाव भयणो मोस्टली तेच मेल्किसेदेक वर्गाचो सातनेंत याजक आनी जेजू आनी तेच सामांत कीर्तनांत कितें कीर्तन 110 हे कनेक्ट करता. मेल्किसेदेक याजक आनी जेजू क्रिस्त तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासनाक याजक, त्या वर्गा प्रमाणे जेजू सासनाक याजक. आनी तशेंच हेब्रेवांच्या पुस्तकांत अध्याय 7 तांतू तोच याजक. हेब्रेवांचें पुस्तक वाचा तुमी, फकत जेजूच्या विशयान तो याजक आनी तो कितें करता तेच विशयान कंटिन्यू येता हेब्रेवां. आनी दुसरें वर्सा पावल सांग पावल सगळे गॉस्पेल सुभाष संदेशाची पयलो बूक हो. ताचे उपरांत 4 सुभाष संदेश आयले, हेंचे पयले. आनी हांगाच पळया सांग पावल सांगता तर मोगाची पावल कंटिन्युटी आनी आतां म्हणसर कंटिन्युटी. जेनेसिस आतां म्हणसर त्याच रुपार डेव्हलपमेंट आमचे मायंड उजवाडटाना आनी जणवाय चडटाना आनी तेळाच ती आमकां आतां फायन आमकां ही जणवाय मेळ्ळा. ताचे मांस खाले करीत, ताचे रगत पिले करीत आमचे ते जीव आसचो ना. आनी त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणो आमी अडेकल्यांनी युक्रिस्तीक मनीस पर्सन जाय सेवक वा सेवकी जाय हेरांक मोडून हेरांक वांटूंक आमीच मोडून हेरांक वांटूंक आमी मोडले थंय एक बीन सकयल पडले शिवाय आनी ताचे कर्ल फुटले शिवाय 4 वस्तू ते बीन सकयल पडायची. पयले स्टेप, दुसऱ्यान कर्ल फुटायची, तिसऱ्यान ताका नाश जायची, चवथ्यान थंय झाड येता. दॅट इज द लायफ. आनी तोच मोगाच्या भाव भयणो आमकां देवान रचला. आमचेच लगीच न्हय, हेरां पासून आमकां रचला. एक वात ती जळायची, उजवाड दिली तेन्ना आमी बरें करीत जाल्यार आमचे जीव वाचे जाल्यार आमी हेरांक पावचे. आनी ती एकूच देव बापाची एकूच खुशी सगळ्या मनशां कोळाक की ते म्हज्या ल्हान भावा भयणीक केला. आनी जेजून तुजी उतरां म्हाका ताण लागता आनी तेच त्या सांगच्या ल्हान भाव भयणेक आमी पावचे अती गरजेचो. तर मोगाच्या भाव भयणो हो मिस्टर अति गुंडायेचो आनी भावड तसो गोड हो आमी सेलिब्रेट करता. आमी जीव आमकां ते खाण तो आमकां दिवन आमकां घट करता आनी आमकां तो पोसता, आमचे आत्मेक बचाव करता. आनी जेजूचीच मुखलें ते मिसांव आमच्या हातांत घाला आनी आमी ते मुखार व्हरूंक आहा. आमकां सगळे बाप केन्ना आपयता म्हणसर. तर ह्या फेस्त आमकां अती मोगाचें जावन दी. जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रक्ताची परब आमकां सदांच जीव दिवन दी आनी हे जीव हेरांकी ती जीव मेळचे पासून आमी वावरूंक आसा अशें एक जेजूचीच बोड बांदूंक आसा. हे भाग आमकां सर्वांक फावो जावन दी. बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमेन. मोगाच्या भाव भयणीनो, फाल्यां 21 तारीख 21 20 आनी 1 तारीख लंब दीस वर्सांचो आसता. लंब दीस बेगिनींग फ्लोरेंस जून 21 इज द लॉंगेस्ट डे. आतां तुमकां एक क्वेश्चन घालता, भारी कश्टाचें क्वेश्चन ते. तर सांगलें तुमकां देवाचे आशिर्वाद आतां ती फाल्यां जाती म्हणून मेळटात. त्या खातीर कळ्ळें तें क्वेश्चन व्हेरी शॉर्ट क्वेश्चन. शॉर्टेस्ट नायट धाकटी रात ह्या वर्सांत खंयची जावन आसा? 21 ओके.
दीस लांब गेले रे रात्र ल्हान तितली आणि